प्रितीच्या भावा भयणाक माये मोगाचो नमस्कार. अंजुना फिरगुजेच्या आवय बापायक, दोतोनीच्या भुरग्याच्या आवय बापायक म्हजो एक खेरीत उलो. दोतोनीचे वरोस आमी निकतेंच सुरू केलां गेल्ल्या आयताराक आनीक येता त्या आयताराक तेज्या फुडें 18 तारखेर जुलायाचे सान आमी ऑनलायन क्लासीस दोतोनीचे सुरू करतले. आनी त्या तेरावा पासत आमच्या दोतोनीच्या एसोसिएशनाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनीक तुमचो सहकार आनी तुमचो आदार मागता. ही जावन आसा तुमची व्हडली जबाबदारी तुमी तुमच्या हातान घेतलेली आसा, जी देवान आमकां पयले सुवातेर सगल्यांक दिल्या. दुसरे तुमच्या काजाराच्या वेळार आनीक बाप्तिस्माच्या वेळार तुमी खेरीत देवाक बसावणी दिल्ली आसा. हें उलोवप प्रितीच्या बाबतींत 2 भागांनी वांटलेलें आहा. पयलो आमी 2 कोटेशनां आयकून ताचेर इल्लोसो नियाळ करुया, तातूंत आमची जबाबदारी मेळटा ताचेर नियाळ करुया आनी मागीर ह्या वर्सा कितें जातलें तें हांव तुमकां सांगतलो. तो प्रितीच्या बाबतींत आमचें पयलें कोटेशन जावन आसा मॅथ्यू 28:19-20. हांव इंग्लिशीन वाचतां. Therefore go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit, teaching them to obey everything I have commanded you. And surely I am with you always, to the very end of the age. The word of the Lord. बाबडीनं ह्या ल्हानशा वाचपान आमकां 4 वस्तू मेळटात. पयली वस्त म्हणजे देव आमकां जेजू आमकां अशें सांगता आपल्या सिसांक, मेक डिसायपल्स ऑफ ऑल नेशन्स, सगळ्या राष्ट्रांक म्हजे सीस करात. आमच्या राष्ट्रप्रितीच्या बाबडीनं आमच्या कुटुंबान सुरू जाता आनी त्या पासत आमच्या भुरग्यांक आमी जेजूचे सीस करता. आनी म्हाका दादूसकाय भोगता तुमकां सांगूंक की तुमी खुशाल जावचे की ही जेजूची आज्ञा तुमी पाळल्या तांकां बावतिज्म दिवन. आनी जेजूची सीस कशी ती खरेपणी वाडची म्हणूनच ही दोतोन तुमी तांकां शिकयतात. तुमी घरा कडेन मागणी शिकयतात, पूण आमी फिरगोजेन त्या मागण्यांचो खोलायेन अर्थ तांकां दिवंक सोदता. आनी त्या पासत ह्या वावरान तुमचो तेंको आसा. आनीक ह्या वाचपान तिसरो पॉयंट आहा तो म्हणजे टीच डॅम टू ओबे एवरीथींग आय हॅव कमांडेड. सो हो दोतोनीचो वावर तेंच करपाक आमची पवित्र सभा तुमकां आदार दिवंक सोदता. आनी इतलेंच न्हय, हो संवसार आटाविट्यांनी बुडलेलो. आमकां घरा कडेन कितलीं कामां आनीक आमच्या जिवितांत कितल्यो अडचणी आनी दास्ती, आनी असल्या वेळार देखून जेजू आमकां भासायता, आय एम विथ यू ऑलवेज. आपली भासावणी तो भासावता. तर आमच्या उणेपणाचेर न्हय पूण जेजूच्या आस्वासनाचेर आमी विस्वास धरून हो वावर आमच्या हातांत घालता. आनीक त्या पासत तुमचेर, आवय बापायचेर, कॅतेकिस्तांचेर, भुरग्यांचेर आनी आमचेर आमी देवाचो आशिर्वाद आमच्या बाग्योंत मिंगेलाक आस्कऱ्याक फुडें घालून मागता. दुसरें वाचप जावन आसा देव समृद्धीच्या पुस्तका वेल्यान वाचप. देव इस्रायल पोरजेक अशें सांगता, तांकां गुलामपणांतली सोडयल्या उपरांत, देव दर्शन अरण्यान जाल्या उपरांत, तांकां भासायल्लो देश दूद आनी मोव व्हांवता तें ताचे बद्दल सांगल्या उपरांत देव तांकां अशें म्हणटा, पळय हांवें तुमचे पासत इतलें केलें, साबार वचून या, साबार विस्मिता, आनी तुमी म्हजो मोग चाखला. तुमी तुमचो बावाट हें सगळें पळोवन घट्ट जाला. सो तुमचो बावाट म्हजेर वाडला. हो तुमचो बावाट. आनी त्या पासत तो म्हणटा, म्हाका एक वस्त जाय तुमचे कडली, हें सगळें तुमी तुमच्या भुरग्यांक सांगचें आनीक तांकांय हो भावार्थ मेळचो. ताणें म्हजेर विसर घालचो न्हय. तर प्रितीच्या बाबतींत देव अशें सांगता, ड्युट्रोनॉमी 11:19, फिक्स दीस वर्ड्स इन युअर मायंड and in your hearts, tie them as symbols on your hands and bind them on your foreheads, teach them to tell your children to talk about them at all times. हांव पॉयंट एंड पॉयंट घेता. देव अशें सांगता, हीं उतरां तुमच्या मनान आनी काळजान खोल कोंचोवन दवरात आनी कोंचयलां तें आनी रोंबयलां तें गोडेक विसरत, पाडा पडत, पोरा पडत म्हूण तो आमकां आमच्या कपलार बांदचें, आमच्या हाताक बांदचें की पोत्तून पोत्तून आमकां दिश्टी पडचें आनी आमची जबाबदारी आमकां उगडास जावचो असो देव सांगता. म्हणजे देव आमकां सांगूंक सोदता, आपूण एक भोव म्हत्वाची वस्त आमकां दिता आमच्या हातान.
आनीक ते पासत प्रितीच्या बाबडीनो ही आमची जबाबदारी आमी ह्या नियाळाचेर खोलायेन वळखून घेवया. आनी देव सांगता तें हें, टीच दॅम टू युअर चिल्ड्रन, टॉक टू दॅम अबावट दीस एट ऑल टायम्स. घरांतले भितर सोदतना, भायर सोदतना, वावराक वयतना, न्हिदतना, उठतना, बऱ्या वेळार, आकांताच्या वेळार, कश्टांच्या वेळार, दादूसपणाच्या वेळार, सगळ्या वेळार देवा कडेन बोट दाखोवचें. आनीक भुरग्यांक तांच्या भावार्थान फॉलो करचें. प्रितीच्या बाबडीनो हांव वाखाणटां तुमकां, कित्याक तुमी ऑलरेडी तुमच्या भुरग्यांक बावतीज दिला आनीक तुमी आतां भुरग्यांक शिकोवंक दोतोनीक धाडटल्या. हांव तुमकां एक वस्त सांगूंक सोदतां की तुमी दादूस जावचें. हो पाद्रीगाराचो उलो न्हय, हो इग्रोज मातीचो उलो न्हय, हो देवाचो उलो. आनी हो देवाचो उलो म्हणून आमी ह्या 2 वाचपांनी पळयला. आनी जेन्ना तुमी एक पावल घेतात, एक उपाय घेतात, वो भुरग्यां फाटल्यान लागतात तांकां उगडास करपाक, दोतोनीक वचपाक वा मन घालून शिकपाक, तेन्ना तुमी देवाचो आवंडो शार्ती पावयतात. आनी इतले फावटी तुमी हो उपाय घेतात, चिंततात तें करपाक, तितले फावटी तुमचें काळीज दादूसपणान बरो, संतोशान बरो, कित्याक तुमी देवाची योजना शार्ती पावयल्या. आनी तुमच्या घराब्याच्या फुडाराच्या भावार्थाच्या फुडाराचेर देवाचो आशिर्वाद तुमचे उदेशी येता. आमचेशी कितें आहा तें आमी दिवया. प्रितीच्या बाबडे दोन जावन आसा जेजूची ओळख आमी घेता आसतना आमकां आमचेशी राव म्हणटा तेन्ना ह्या वर्साचो विशय आमकां थोड्यो वस्तू आमी मनाक धरूंक जाय. पयले सुवातेर जेजू कोण तो आमी जाणा तर ताका आमचेशी दवरतले हांव. सो कोण तो जाणा जाल्यारूच पुरो न्हू. सैतान देखून मानामेन जाणा आसलो, तो दोतोनूय शिकल्यार पुरो ना. तितून आनी खोल अर्थ आसा. आनी तो म्हणजे ह्या उतरांचो आमच्या भावार्थाचो ची खोल सोजमणी आमकां मेळोंक गरजेची. आनी फकत सोजमणी मेळ्ळ्यार पुरो न्हू, आमकां ताचे डीप पर्सनल अनुभव एक्सपिरियन्स आसप गरजेचें. आनी जेन्ना आमच्या भुरग्यांक जेजू बद्दल म्हायती आसतली, नॉलेज आसतली आनी तांकां खरो अर्थ मेळटलो, तेन्नाच तेंच्यांनी हो खोल अनुभव घेवं येता. आनी खोल अनुभव घेवलेलो मनीस प्रितीच्या बाबडीनो भावार्थान केन्नाच परो पडना. तुमकां जाय तुमचो भुरग्यांचो फुडार भावार्थान असलो जाल्लो आनीक तेच पासत प्रितीच्या बाबडीनो तुमकां आदार कसो हो वेळ आमी तुमचे पासत आनी आमची कॅतिकिस्ट आपल्या आपोवणे शार्ती पावोवपाक देवाचो उलो कसो ती देवाक वेळ भेटयतात. ताणीय बीन असो आपूण उपाय घेता तेन्ना दोतोन शिकोवपाक थाराव घेता तेन्ना ताणें दादूस जावचें की आपूण जेजूचो उलो शार्ती पावयता म्हणून. तशेंच तांच्या आवय बापायनी दादूस जावचें की तांचे उद्देशी तुमी हो जेजूचो उलो सगळ्या संवसाराक मजेसीस करात, तुमी शार्ती पावयतात. तर आमची शेवटचो पॉयंट जावन आसा ह्या वर्साची दोतोन कशी जातली तें प्रितीच्या बाबडीनो. तुमची आवय बापायची जबाबदारी तुमी बेस पाळटात, तुमकां शाबासकी, देवाचो आशिर्वाद वदीक तुमकां मेळचो भाग्योंग मिंगेलीच्या आमच्या आस्कारेच्या आदारान. आनी जो पवित्र आत्मा थंय वयर आसा तोय आमकां आपले शक्तीन आमचे पासत विनंती करीत रावूं. देवान अशें सांगलें आहा, देवाचें तें देवाक दियात रे. जिवितान कितले आटविटे आसूं दी, आमी इस्कॉलाक भुरग्यांक जाय ती तजवीज कोत्ता आनीक तांकां आदार दिता. तर देवाचे वस्तूंनी प्रितीच्या बाबीनो आदार दिवपाक हो आमकां उलो. जेजूच्या पांयांशी बसून ताची उतरां आयकोंक कसलें दादूसपण. आमची काळजां जेजूची उतरां आयकोन उलपतली, खडो संतोश आमकां मेळटलो हें आमच्या भुरग्यांक मेळोंक आमचें आवडे. तर प्रितीच्या बाबीनो गरजेची वस्त म्हणटा ती दोतोनीन पयली वस्त जी आवय बापायनच दिवं येता, व्हेरी इम्पॉर्टंट, युअर लायफ विटनस, तुमच्या जिवितांतली गोवाय. उठतना बसतना कुशेच्या वेळार, दुखाच्या वेळार, प्रश्नाच्या वेळार, संकश्टाच्या वेळार, दादूसपणाच्या वेळार जेजूक बोट दाखयात, देवाक बोट दाखयात आनीक भावार्थ तांच्या बराबर चलात. हांव मागतलो आसलो ह्या वर्साक दोतोनीच्या भुरग्यांच्या आवय बापायक जे आजून दोतोनीक भितर सरोंक नात, न्यू एडमिशन करूंक जाय जाल्यार ऑफिसान फॉर्मां मेळटात, ती ऑफिसान येवन व्हरची आनी भरून पोत्तून ऑफिसान दिवची. तिसरी वस्त पळयात की तुमची भुरगीं दोतोनीची एटेंडन्स विदावट फेल दे पार्टिसिपेट ना, मेक देम अटेंड द क्लासीस विदावट फेल.
हें एकदम गरजेचें. सो 18 तारखेर जुलायाचे सन क्लासी स्टार्ट जातात. दे हॅव टू सबमीट द होमवर्क एवरी वीक. क्लास जाल्या उपरांत तांकां होमवर्क आसतलें, तें होमवर्क तेमी त्या सुमानाचें सबमीट करूंक जाय. आनी सबमीट केल्या उपरांत तांकां एटेंडन्स प्रेजेंट म्हूण मार्क करतले हांव. आनी जीं भुरगीं आख्ख्या वर्साक प्रेजेंट आसतात तांकां हांव म्हणिना एक इनाम, पूण तांकां आमी एप्रिशिएट करतले हांव. खरो इनाम देव दिता, तुका, म्हाका, हो कॅतिकिस्तांक, हो भुरग्यांक देव दिता. तर आमी फकत एक एप्रिसिएशन दितले हांव. आनीक तेच बरोबर ह्या वर्सा घडयेक आमच्या फिरगोजेन कुमन्यांव आसत देव निर्मीत जाल्यार, आनी तशेंच क्रिजमूय आसत. बिस्म साहेबान घडयेक जायत म्हूण आपूण येयत म्हूण दिलां, पूण सगळें तेंपाचेर आनी त्या वेळाचेर आटापलेलें आसा. आनीक तरी पूण आमी क्लासी तयारी ह्या दोनी साक्रामेंतीचेर करूंक सोदता. आनीक क्रिजमाची तयारी रोखडीच निकतीच सुरू जातली. आनीक 3 तारखेर येता त्या मंगळारा दीस 4 वरांचेर त्या आवय बापायक ऑनलायन मिटींग आसतली, तांणी जॉयन जावचें. तर कुमन्यांच्या भुरग्यांक आनीक क्रिजमाच्या भुरग्यांक 100% एटेंडन्स कंपल्सरी. कितें वयर सकयल जाता जाल्यार तुमी आमकां पयलें कळोवंक जाय, तें आमी तुमकां मिटिंगेन सांगतलें. तशेंच प्रितीच्या बाबडीनो निमाणें जावन आसा. चिल्ड्रन वील हॅव टू पार्टिसिपेट इन ऑनलायन एक्टिविटीज. ऑनलायन एक्टिविटी आमचे कॅतिकिस्ट वा तेंची क्लास ऑर्गनायज करता तेणी पार्टिसिपेट जावची. तातूंत तांकां पॉयंट्स मेळटले आनी वर्साभर शेवटाक तांचे पॉयंट्स एकठांय करून तांकां इनामूय मेळटलो, म्हणजे एप्रिसिएशन मेळटलें. हांव देवाक आर्गां दितां. आमचे फिरगोजेन दोतोनीचो वावर एकदम बरो चलता कातिकिस्तांच्या सहकाराक आनी तुमच्या सहकाराक लागून. आनी ते पासत हांव एक उगडास करतां. जेजून अशें सांगलें तोमासाक, तुवें पळयलें देखून तूं स्वत मानताय, पळयनासतना स्वत मानतात ती अदीक सुभागी. सायबा आमी तुका आर्गां दिता. तुवें आमकां भावार्थ दिल्ल्या पासत आमच्या आवय बापाय उद्देशी, पुर्वजां उद्देशी, मिशनरां उद्देशी, आमच्या याज्ञिका आनी हेरां उद्देशी तोच भावार्थ आमी आमच्या भुरग्यांक दिवंक प्रयत्न करता. ताचेर तुजो आशिर्वाद घाल. तुज्या वयर जी शिवट माना भरयल्यान ती आमी स्वत मानता. तूं खरेंच देवाचो पूत, आमचो दोनी आनी आमचो सोडवणदार म्हणून. तर आमच्या भुरग्यांच्या काळजांनी, आमच्या कॅतिकिस्तांच्या काळजांनी आनी आवय बापायच्या काळजांनी राज चलय. May God bless you, the Father, Son and the Holy Spirit. Amen. Thank you.